वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सो इथे आम्ही घरा पावली आता आणि येतना नुस्तें घेवन येयल्ली, प्रॉन्स घेवन येयला आयज. सो प्रॉन्स करी आणि फ्राय बीन करपाक जाय. पयली आता च्या पितात आणि आयज आहा च्यावे वांगडा खारी बिस्कीट. येल्लो कलर आसा न्हू, व्हायट आसता. पळोवया कशी लागता ती, टेस्ट करूया. सो च्या पितात आणि मागीर जेवणाचें पळोवपाक जाय कितें न्ही. आणि लेन्स काडा वयल्यान हांवें स्पेक्स हाडला. हे करपाक दिल्ली हांवें स्पेक्स नंबर चेक करून बीन. सो ती घेवन येयला. सो ती आतां अनबॉक्सिंग करपाक जाय. पयली च्या पिता, मागीर दाखयता तुमकां ती. सो फ्रेंड्स, हे पळय आतां च्या बीन पिली आणि हे तुमकां दाखोवपाक जाय आसलें म्हाका. काल हांव लेन्स काडून गेल्ले. सो काल हे कलेक्ट केला. सो म्हटल्यार 1 वीक जालो हांव लास्ट मंडे गेल्ले हांव दोळे चेक करपाक लेन्स काडान. सो तेन्ना पयलीं म्हाका नंबर एक्चुअली लागलेलो बिचोले. हांव 2 वर्सां पयलीं गेल्ले बिचोले CSCन. तेन्ना दोळे चेक केल्ले तेन्ना नंबर आसलो म्हाका, खूब कमी आसलो मातसो. सो तेणी डॉक्टरान म्हाका सांगलेलें तेन्नाच लाय म्हणून स्पेक्स कर आनी. पूण तेन्ना मागीर हांवें तें करूंकूच ना, विसरलें. सो आतां म्हाका मातशे दोळे हांगा अशें दुखपाक लागले. सो म्हणून आयज म्हटलें चेक करया, कित्याक चडूय लेट केला जाल्यार नंबर मागीर वाडटा. सो मागीर हे पळय लास्ट मंडे वचून चेक केलें आनी आतां हे पळय अनबॉक्सिंग करता. हें कितें कार्ड आसलें मरे, एक कसलें तरी कार्ड एक आसा, पळोवपाक जाय. सो आनी हांवें 2 केला. तेंची ऑफर आसली, बाय 1 गेट 1 फ्री. इफ मेंबरशीप बीन आसा थंय जाल्यार. पूण म्हाजें मेंबरशीप बीन तशें कांय नासलें. सो हांवें थंय मागीर एकूच करपाक म्हणून हांव गेल्लें. पूण मागीर तेणी म्हाका सांगलें म्हाजें तें हांवें सिलेक्ट केल्ली फ्रेम. सो तेका बीन एक कितले तरी अमावंट जातालो. सो तुका म्हणपाक 2 इफ सनग्लासीस बीन एक घेता जाल्यार तुका कितले तरी चार्जीस डिस्कावंट जाता म्हणपाक लागले. सो ते 2 केल्यार बरें पडटलें. सो मागीर हांवें ते 2य केले. एक सनग्लासीस केला आनी एक नॉर्मल. हे पळय कसलें तें. ओके, हे म्हजे पीसीक बीन यूज करपाक. म्हाजें चडशें काम म्हजे पीसीचेर आसता, मोबायलाचेर. सो तेका लागून हे म्हजे नॉर्मल नंबराचे. हे नॉर्मल कशें दिसता, बरें दिसता न्हू. सो हे म्हजे नॉर्मल. पळोवया वाचपाक बीन क्लियर दिसता. क्लियर दिसता. एक्चुअली म्हाका अशें लागींचे म्हाका दिसता, पूण बारीक पयसल्यार आसता पळय ते म्हाका अशें हें जाता, ब्लर दिसतालें, सारकें दिसना, हलता अशें वळी. पूण हें घातल्यार क्लियर दिसता. सो मातसो नंबर आसलो म्हाका तो आनी म्हटलें करया. सो हे म्हजें एक जालें आनी दुसरें एक आसा. ओके, सो हे सनग्लासीस आसतले. हे म्हजे सनग्लासीस. एकाय बीन सेम नंबर आहा. सेम नंबर तो ते ग्लासीसाक सेम तस्सो नंबर आहा. कित्याक हांवें तेका सांगलेलें नंबरूच म्हाका जाय. सो नंबराचे ते आनी कोणी घालूंक शकना. बरें आहा, थंड दिसता बरें. सो हे म्हजे सनग्लासीस हांव भायर केन्ना वयता तेन्ना म्हजें एक आसलें. सो ते हे आतां म्हजे हांवें करून घेतला स्पेशल नंबराचे. सो हे आनी ते दोनूय हे म्हजे डेली युजाक जातले, कामार बीन. हे खंय वयताना बीन हांव ते तशें यूज करतलें. सो तेंची ऑफर आसता मेंबरशीप. सो हांवें ते आतां म्हाका दिसता आतां मेंबरशीप हांवें ते केला. सो नेक्स्ट टायम कोणाक केन्नाय गेले जाल्यार मागीर बरें पडटलें चेक बीन करपाक. आनी हितून आनी हे आसा एक्स्ट्रा. इफ ही बीन केन्ना फुटले बिटले कितें जालें जाल्यार मागीर हे घालून दितात ती. सो हे तुमकां दाखोवपाचें आसलें. सो ते आनी कांय ना व्हडलेशें. आतां कडी करपाक जाय आनी नुस्तें हाडलां, प्रॉन्स ते बीन फ्राय बीन करपाचें आहा. सो हो ल्हानसो ब्लॉग आसतलो अपडेट. आनी कांय ना. चलात तर मेळया नेक्स्ट ब्लॉगान. टील देन बाय, टेक केअर, गुड नायट.